म्हज्या मोगाचेनो निमाणो शुक्रार जावन आसा. हो वेळ जेजून आमच्या खातीर कुर्सार मेल्लो वेळ जावन आसा. एक घडीभर आमी मौन रावया. त्या भाग्यान कुर्साद्वारे म्हाका आनी तुका सुटका मेळच्या खातीर, त्या रक्तान म्हाका आनी तुका नितळ जावचे खातीर मागया. तो मेलो, तो गायल्लो आमी गूण जावच्या खातीर. तो मेलो आमकां जिवीत मेळच्या खातीर. तो गायल्लो आमी कंप्लीटली गूण जावच्या खातीर. तो मेलो आमकां जिवीत मेळच्या खातीर. आयजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 50:3 वळी 12 आमकां म्हणटा की देखून वर्त्या मनशामध्ये देखून वर्त्या मनशामध्ये हांव ताका ताचो भाग दितलो हांव ताका ताचो भाग दितालो. आणि पदवेदारामध्ये आणि पदवेदारामध्ये तो लूट वांटतलो. आणि तो लूट वांटतालो. कित्याक ताणे आपणाकच मरणाचे अधीन केलो मरणाच्या अधीन केलो. आणि अपराध्यामधलो एकलो कसो ताका लेखलो. जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणे आपणाचेर घेतलो आणि अपराध्यापासून ताणे विनंती केली. अपराध्यापासून ताणे विनंती केली. म्हज्या मोगाचेनो आज तावन ताची दैवीक काकू त्या 9 दिसा आमी मागून घेवया. परतून आयजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 50:3 वळी 4 आमकां म्हणटा, 4, 5, 6 म्हणटा की खरेंच आमचे कश्ट ताणे भोगले. खरेंच आमचे कश्ट ताणे भोगले. आमच्या दुखीचो भार ताणे घेतलो. आमच्या दुखीचो भार ताणे ताचेर घेतलो. ख्यास्त भोगून असलेलो ख्यास्त भोगून असलेलो देवान मार दिवन सतयलेलो देवान मार दिवन सतयलेलो म्हण आमी तांचे विशीं चिंतल्या. आमी तांचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधाक लागून पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो. आमच्या पातकाक लागून आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक शांती मेळ्ळी. ताच्या गया वरवीं ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या. आमी बरी जाल्या. आज म्हज्या मोगाचेनो आज वर्तो दीस जावन आसा. आमी पातकान आसल्या वेळार, आमी गुलामपणान आसल्या वेळार, ह्या पातकाच्या अधीन आसल्या वेळार जेजू क्रिस्त ताच्या मोगा खातीर ह्या संवसाराक आयलो. कित्याक म्हळ्यार आमचे ताणें दाखयल्लो मोग इतलो वर्तो मोग की जो हांव प्रमाणे शुभ वर्तांत 3 आनी 16 आनी 17 म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपला एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें सगळ्या मनशा कुळा खातीर समर्पण दिलो. आज बापान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां समर्पण दिलो. जेजू क्रिस्तान ताच्या रक्ताद्वारे म्हाका आनी तुका नितळ केला. देवसराच्या गुलामपणांत सोडयला. आमी गुलाम न्हय. म्हज्या मोगाचेनो त्या खातीर गूड फ्रायडे म्हणटात आमी. भाग्यवन दीस जावन आसा. आज आमी मागून घेवया काकूत त्या जेजूची, सोम्याची दैवीक काकूत आज मागून घेवया. परत म्हणटा की आमचे सगळे कश्ट ताणें सोंसले. आमी श्रापीत जो श्राप ताणें ताचेर घेतलो. आमी पिडेन आसता आमची सगळी पिडा ताणें ताचेर घेतली आनी आमकां पिडेन ताणें सोडयला. कित्याक आमी खंयच्याची गुलाम न्हय. त्या खातीर देवाचे उतर म्हणटा की आमकां मागा तुमी घेतल्यात म्हणून. ह्या दिसांनी आमी सोम्याची काकूत मागुया. कित्याक म्हळ्यार आयजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 50:3 वळी 5वी वळी म्हणटा, 5वी वळी म्हणटा, आयकाय परतून. पूण आमच्या अपराधाक लागून तो विणलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. ताच्या गाया वरवीं हे उतार हर एक दीस 9 दीस आमी क्लेम करया. आमी जेन्ना क्लेम करता आमी रिसीव करता. म्हज्या मोगाचेनो दैवीक सकत जेन्ना आमी परतून उसारता तेन्ना देवसराक आनी ताच्या पदवेक आमचेर जावं दी, आमच्या कुटुंबाचेर जावं दी, आमच्या कुटुंबाच्या सांद्याचेर जावं दी अधिकार आसचो ना. म्हज्या मोगाचेनो आमकां जैत मेळटा, आमकां सुटका मेळटा. एक घडीभर त्या भाग्यवन गुरसाचेर आमची दिश्ट कांसोवया आनी मागया आयच्या दिसा सोम्याची काकू त्या गायनाद्वारे. आनी म्हणया परत एपटी म्हणया आमी ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. म्हणया आमी ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. म्हणया
ताच्या गयावरवी आम्ही बरी जाल्याव, ताच्या गयावरवी आम्ही बरी जाल्याव, ताच्या गयावरवी आम्ही बरी जाल्याव, ताच्या गयावरवी आम्ही बरी जाल्याव. रिपीट करूया म्हज्या फाटल्यान. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, म्हाका म्हाका तुझ्या हातान समर्पण दिता. तुझ्या हातान समर्पण म्हज्या दिता. खातीर म्हज्या या खातीर कुर्सार तूं मेलोय. या कुर्सार तूं मेलोय. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, तू म्हाका जीव दिवच्या खातीर तू म्हाका जीव त्या दिवच्या कुर्सार खातीर मेलोय. त्या कुर्सार मेलोय. सगळे तुझी कूड सगळी तुझी कूड तुवें फापसून घेतलाय. तुवें फापसून घेतलाय. म्हज्या खातीर, म्हज्या खातीर, म्हजे गाय पेकच्या म्हजे खातीर. गाय पेकच्या खातीर. जेजू, आज म्हजी काकूत कर. आज म्हजी काकूत हांव कर. कितें दिवं सोम्या तुका? हांव कितें दिवं सोम्या तुका? सोम्या हांव कितें दिवं तुका? सोम्या हांव कितें दिवं तुका? जेजू, जेजू, हे म्हजें काळीज, हे म्हजें काळीज, हे म्हजें मौन, हे म्हजें हे मौन, म्हजें जिवीत, हे म्हजें हांव जिवीत तुका समर्पण दिता. हांव तुका समर्पण दिता. आमचे हात आमी सोडया. आमी एक गायनाद्वारे भाग घेवया आमच्या मोगाच्या. म्हज्या देवा, हांवें तुका आज कुर्सायला. वय सोम्या, पदकांक म्हज्या शिक्षा तुका हांवें तुका नेगारला. म्हज्या जेजू, म्हज्या जेजू, आज देवा आमची काकूत कर दर्या. हांवें तुका आज जाता जाल्यार एक घडी भर आमी दिमी गेल्या. वेळ जावन आसा. जेजू कुर्सार मारलो, वेळ जावन आसा. कुर्सार आपलो प्राण सोडलो, वेळ जावन आसा. हांवें तुका परत एक पटी आमचे हात वयर भरून त्या बघेवन कुर्सा मुखार म्हणया. म्हज्या देवा हांवें तुका आज कुर्सायला. पदकांक म्हज्या शिक्षा तुका वय सोम्या, हांवें तुका नेगारला. काकुता तूं जावन आसाय, दयाळ तूं जावन आसाय, मोगाळ तूं जावन आसाय. म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, म्हज्या राया, म्हज्या राया, तुका सांडले. वय सोम्या, त्या जेजूचे भोवमणी करात आमचेर मागून घेवया आयच्या दिसा. तुज्या रक्तान नितळ जावचें तर मागया. जीवा दैवी काकूत आमचे देवन येवं दी. म्हज्या जीवा, म्हज्या जीवा, म्हज्या देवा हांवें तुका आज कुर्सायला. हांवें तुका कुर्सायला जेजू. पदकांक म्हज्या शिक्षा तुका हांवें तुका नेगारला. म्हज्या मोगाच्या न्हू त्या नव्यानाच्या पयलें एक 7 मिनटां फादर ह्युबर्ट गोवियस आमकां शिकोवन दितालो. कित्याक म्हणल्यार सगळ्या बॉम्बेचो दैवीक काकुतीचो इन्चार्जर तो जावन आसा. त्या खातीर सगळे तो आज हँडल करना आसा. तो एक स्पिरिच्युअल डायरेक्टर जावन आसा. आनी हे शिकोवन आज तो आमच्या मुखार दवरून हे दैवीक काकुतीचो पयलो दीस तो आराम करतालो. बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. म्हणजे मोगाल भाऊ बहिणीनो, आम्ही आसात या निमाण्या शुक्रारा. आम्ही पयन करना आयिल्ले हांव शिंदीच्या बुधवारांतून आज पर्यंत. आनी आज तिनांक अख्ख्या संवसारान दैवीक काकुळटीचे नवेन दैवीक काकुळटीचो तेर्स सुरू जाता. म्हणजे मोगाल भाऊ बहिणो, जायते फावटी म्हाका लोक विचारतात, फादर खंयसर आसले हे दैवीक काकुळटीचे देवासांव, खंयसर आसले? म्हणजे मोगाल भाऊ भयणीनो, हे आसले ह्या वांचेलान. हे वेळार वेळ जेजू आमकां उगडापे करता. हो काळ आसा काकुळटीचो. पळयात आख्या संवसारान सुनामी खंय आसले, एड्स खंय आसले, कॅन्सर आनी आतां करोना.
ती आमकां दोळ्यांकी दिश्टी पडना, पण ताणें हालोवन दवरला ह्या आख्या संवसारान. ओस जावन आसा वेळ काकुळटीचो. दिस इज द टायम ऑफ मर्सी. आनी आसा देव तशें जेजू आसात पळय पवित्र पुस्तकान. वेळार वेळ प्रवादी धाडटा. जावं ते प्रवादी पवित्र पुस्तकान आसा जोब, जावन आसात दुसरे प्रवादी. ते सांगतात जागृत रावोंक, देवाची काकुळट दाखोवंक. आनी ह्या काळाचो प्रवादी जावन आसा सांत फौस्तिना. ही सांतीन, ह्या सांतीन ही माद्र, ही आसली कॉन्व्हेंटान. आनी तिका दिश्टी पडटालो जेजू आनी ती बरयताली. ती तिका तिचे कन्फेसर फादर स्कोप कोन सांगले बरय डायरीन. आनी ती सांगताली येवन सकाळी दुसऱ्या माद्रींक. ती माद्री खेळकुळा करताली. ती ल्हान प्रायर मेळ्ळी, चड न्ही, 30 आनी 3. तिका जालें TB. आनी त्या टायमार हें देवासांव आसलें ते डायरीन. आनी हें देवासांव पोलँडान मागीर म्हजे मोगाल भाव बीन जायते कश्ट हे कम्युनिस्ट हे हातूं राजान. आनी त्या मदें आसात खंयसर कश्ट आसा थंय प्रवादी धाडटा जेजू. जावं पळयात हे सांत फौस्तिना, ताच्या उपरांत मॅक्सिमिलियन कोल्बे हो जावन आसा कैदींचो सांत. ताचे उपरांत सांत जुआंव पौल दुसरो हो पाप साहेब. हे 3 प्रवादी. जायते वर्सां उपरांत पाप साहेब जुआंव पौल आयलो. तो पाप साहेब जाल्या उपरांत ताणें हे देवासांव उगडापे केले. पाद्रीक सांगले ते शिकोवंक पळोवंक. आनी सुरू जालें हें देवास्पन हो तेर्स. आनी ते ताचे उपरांत हिका सांता भक्ताचो मान मेळटा सांत फौस्तिनाक. तिका सांता भक्तानो द इयर 2000 मिलेनियम. आनी त्या टायमार म्हज्या मोगाल भाव भयणो रेकॉर्ड नंबर लोक वॅटिकनान खंय तिका सांता भक्ताचो मान मेळ्ळो. ती जावन आसा पयली सांतीन ह्या मिलेनियम, ह्या 2000 वर्सांत. ह्या हातूंत कितें आसा, ह्या देवास्पनान आसा पयले सायडीन मीस कुमगार आनी कुमसार. ती मागता तें आसा पाद्रींक. ह्या देवास्पन कितें आसा, आस्क फॉर मर्सी, म्हळ्यार जेजू कडेन मागोवंक आमची काकुळट. आमी वेता कुमसाराक. ते जेजू आसा ते पाद्री मार्फत लिपला आनी आमकां आमची पातकां बक्षिता. इवीन तुका मरणाच्या बिचानेर जेजू तुजे पातकां बक्षिता. मागोवंक आमी वचोंक कुमसाराक. खेदाला गेल्या आमी कुमसाराक. दुसरें आसा बी मर्सिफूल. कशें जेजून काकुळट दाखयली आमी दुसऱ्यांक दाखयता. आमी दुसऱ्यांक कश्ट पडटात. आमची पातकां बोगोस तशें आमी दुसऱ्यांक बक्षिता. बी मर्सिफूल. तिसरी सी कंप्लीट ट्रस्ट इन गॉड. जेजू आसा म्हाका तुजेर भरोसो, तूं सोडचो नाय. ह्या दिसांनी हांव टेस्टिमनी आयकता त्या तुमच्या युट्यूबार. तातूंत आसात आसा म्हाका भरोसो, म्हाका सोडचो नाय. कंप्लीट ट्रस्ट इन गॉड. हें जावन आसा देवासांव म्हज्या मोगाल भाऊ भयणीनो. ह्या 9 दिसान आमी मागतल्या ह्या पातकांच्या फारीकपणा बसत न्हय म्हज्या बसत पण आख्या संवसारा बसत. फॉर द सेक ऑफ हिज सॉरोफुल पॅशन, फॉर द सिन्स अँड द सिन्स ऑफ ऑल द होल वर्ल्ड. मागोवंक ह्या देवास्पणान मागोवंक. हें देवास्पण चड आनी चड पिक्चर हें चित्र हें आसा सगळ्या कडेन वाडोवन वेता. मागोवंक ह्या दैवीक काकुळटीच्या बेसांव आसो आमचेर. हें आसो हें खर हें पॅन्डेमीक कितें सुरू जाला हें जेजू आपल्या पांयां कडेन व्हरूंक. म्हज्या मोगाल भाव भयणीनो, आज दैवीक काकुळटीचें हें नवें सुरू जाता आनी जायतीं पेटिशनां आयल्यात. आज वो निमाणो शुक्रार आनी हेय ते जेजून कुर्सा सांगलेले एलोय एलोय लामा साबटानी. म्हजे देवा की खंयसर आसा म्हाका सांडलाय. आज पर्यंत आसा ते तुमच्या पेटिशनान म्हाका गोत्तू जाता. मागात. जायते जाणांक काम आनात, जायते जाणां पिडा,
जायते जाणांक आसा घरा कश्ट सकट तुमचे पेटिशना हाडा ह्या दैवी काकुटीचे मुखार, ह्या जेजू मुखार, की जेजून आमचे प्रार्थना आयकोंक. हांव मागता ह्या पेटिशनाचेर, हे जेजू आज आसा निमाणो शुक्रार, मागता जायते आमच्या भाऊ भयणींक हे निमाणो शुक्रार तांचे जिवितान एक बडी काळोख आयला कश्टान, ह्या पॅन्डेमीक, ह्या करोना. जायते जाणांची कामां सुटला, जायते जाणांची घरां आवाजत्या, जायते जाणांची आसात पाग ना, जायते जाणांची घरां रडणे, जायते जाणां हॉस्पिटलान आसात, जायते जाणांक कामां नात, गांवचो खंय आसलो लोक एक कडेच मागता हे दैवी काकुळटीचे देवा, मागता ही पेटिशनां तूं स्वीकार कर, मागता हे तुजेर आयकोंक आमची मागणी आनी आमकां दी तुजो उपकार. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. म्हज्या मोगाल भाव भयणीनो, हे 2 दीस एडोरेशन आसचें ना, आज आनी फाल्यां. ओके, आयतारा दीस तो आसतलें एडोरेशन. तुमी चिंतात कित्याक फादरान हें लावं ना मॉन्स्टन्स, कित्याक एडोरेशन 2 दीस ना, आज आनी फाल्यां पास्काचे आयतारा उपरांत एडोरेशन आसतलें. तितले म्हणसर मागात, दैवी काकुटीचो तेर्स करात. ओके, मागता तुमकां बरें पास्कांचें फेस्त बापाचे, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो, आमचे कोंत आमी भायर काडया. ह्या पयल्या नव्यानांत आमकां सुमेच्या हातान समर्पण दिवया. हे 9 दीस आमी सुमेच्या हातान आमची जिबी समर्पण करी मागया. सुमेची दैवीक काकूत आमच्या जिबितार देवून येवन दी. मात्र न्हय, त्या काकुळती थंय आमी पाटी वेच्या खातीर आमकां सुमेच्या हातान समर्पण दिवया. सतमंता देवाक, सर्पदरा बापाक, सर्गांनी पृथ्वीच्या वसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा, आमच्या सुम्याक सो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे सांबाळलो, ओंकार मरियेंतान जल्मालो, पोंस पिलाताका ताणें सोंसले, ताका क्रुसार जडलो, तो मेलो आनी ताका केपिलो, तो मेला मध्ये देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो परतून जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्पदूतार देवाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्यांनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीची जिवंतपण, ससनांची जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आसा आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निमार. नमान बरी कृपेन बरलेले समी तुझे सांगता स्त्रॅम ते तुसुदैव आनी सदैव फॉर्तुश जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरी कृपेन बरलेले समी तुझे सांगता स्त्रॅम ते तुसुदैव आनी सदैव फॉर्तुश जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरी कृपेन बरलेले समी तुझे सांगता स्त्रॅम ते तुसुदैव आनी सदैव फॉर्तुश जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. पहिलो दीस नव्यानाचे मागणे आमी आयकुया. आज सगळ्या मनशा कुळाक प्रत्येक जावन पातक्यांक म्हजे सरशी हाड. भोव काकुळदारा जेजू, तुजो स्वभावच आमची बिरमोत पावचो आनी आमकां बोगसूनचो. देखून आमच्या पातकांचेर न्ही बगार आमी तुज्या अगणीत बरेपणाचेर दवरच्या विश्वासाचेर तुजी दिश्ट घाल. आमकां समेस्तांक तुज्या भोव दयाळ काळजाच्या आश्र्या भितर घे, आनी थंय तावन चुकोवन धांवूंक केदींच आमकां सोडी नाका. हे आमी मागतां तुका बापा आनी पवित्र आत्म्या सवे एक करच्या त्या तुज्या मोगा मरिफात. ससनाच्या बापा जेजूच्या भोव दयाळ काळजांत आसरो घेवच्या सगळ्या मनशा कुळाचेर, प्रत्येक जावन निर्भागी पातक्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताच्या दुखा बरीत पाशवां पासत तुजी काकुळत आमकां दाखय. अशें आमी तुजे काकुळतीचे सर सक्तिवंतपण वाकाणुच्याक ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमकां समी समर्पित कर मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आसा आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळे आमचे कांत आमी भायर काडया आनी सांगाता म्हणया आमी ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या परीपणा पासून मागया. या पयल्या मिस्तेरांस आमकांच आमी सुमेच्या हातांत समर्पण दिवया. ताच्या काळजातान वळून येयल्ल्या रगतातोरी उदकाच्या झरीद्वारे आज आमची आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांदे नितळ जावच्या खातीर पवित्र जावच्या खातीर सगळं उण्यापण अस्कत आमकां सुटका मेळच्या खातीर स्वामीची दैवीक काकूत आमच्या कुटुंबाचेर मागून घेवया. पयलो मिस्तेर आमी सांगात म्हणून मागता आसतना आमच्या कुटुंबांतले संदे आमच्या कुटुंबांतले उण्यापण अस्कत काय त्या स्वामीच्या हातांत समर्पीत कर म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरे आमची फार आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. प्रत्येक सांगात म्हणया आमी ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या परीपणा पासून ह्या वेळार मागुया. सगळ्या संवसारांत आसलेल्या पिडेवंता खातीर मागुया. कितलो लोक आज कोविडान सांपडाला, कितलो लोक ह्या संवसारात रडोन आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, वर्सां हांतुळणार आसात, कितलो दोळ्या दिसना, उलोवंक जायना, कितलो लोक बेड्डार आसात, कितलो कॅन्सर उळवळता, नाना रितीच्या मारेकार पिड्यान उळवळता. हे जण एकल्यांक सोमेच्या हातांत समर्पण दिवया. सोमेची काकूत जण एकला ते वळोन येवं दी, तांकां पिडा सोशी कृपा मेळोवन दी आनी केदळा पिड्यांत बरें जावंक आसा. जेजू तुजी खुशी आसता वय जाल्यार वेगळ्या पिडेंत तांकां बरें कर. आमच्या कितल्या लोकांनी मागोवंक सांगला ह्या सगळ्या पिडेस्तांक सोमेच्या हातांत समर्पीत कर मागुया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. सांगाता म्हणया आमी ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या परीपणा पासून मागया. तिसरो मिस्तेर आमी समर्पण वे कितल्यो लोक नाका जाल्ल्या सवयीन सांपडला, एडिक्शनांत आसात, प्रत्येक राग द्वेष जायते बेबदेपणां अनिश्काळपणाच्या सवयीन सांपडलात. कितल्या लोकांच्या जिवितांत समाधान ना. ह्या पातका सांकळे तावन आज जण एकला बादशा वेला बाई सुम्या हे जण एकले आत्मे तुज्या पवित्र काळजाशी पाटी येवं दी म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता.
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवर फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवर फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवर फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवर फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवर फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवर फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवर फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवर फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवर फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवर फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. सांगा म्हणे आम्ही सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून माग्या चवथ्या मिस्तरांत आम्ही समर्पण दिवया. युवा जणां भुरग्यांक तरणाट्यांक काजारी जिवीत जियेतल्या जण एकल्या भाव भयण्यांक कुटुंबां जिवीत जियेतल्या भाव भयण्यांक सुमेच्या हातांत समर्पण दिवया. सुमेची दैवीक काकूत सगळ्या कुटुंबाचेर वळून येवं दी. सगळीं भुरगीं आशिर्वादांनी भरून दी. कितले भुरगे एग्जामी आसात, कितले युवा जनांक काम ना, वायट समेन सांपडलात, ह्या जण एकल्या खातीर समेच्या समर्पित करून मागया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. सांगाता म्हणे आम्ही ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून. म्हज्या मोगाचेनो 500 मिस्तेर आमी जण एकली दैवीक काकुतीचेर दिश्ट कांचोवया आनी सगळे गायनाद्वारे मागया वेळार सोम्याची काकू देवन येवं दी आमच्या जण एकल्या भाव भयणाचेर. मागया सगळे सोम्याच्या भाव काकू त्या वयर भरोसो दवरनातल्या हर एक आत्मे आज काकुती वयर भरोसो दवरूंक त्या सोम्या लागीं मागया आनी सगळे आमच्या कुटुंबां सोम्याच्या समर्पित करणं ह्या गायनाद्वारे म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची
संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हाला काकूत आमची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हाला काकूत आमची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हाला काकूत आमची कर. म्हज्या मोगाचेनो आमी इतल्याकच अखेर कर्तव्य नव्यानं पहिल्या नव्यानं आज जालें. आमी जण एकल्यांची आमची गरजो ते जेजू करपाक काकूत येते मागे आमी फाल्यां शनवार जावन आसा सकाळी 5:30 वरार आमकां हे दैवीक काकूचो तेर्स आमी सुरवात करतले. परतून कोणा उठोवन 5:30 वरार तुमकां जाता जाल्यार उठा आनी ह्या काकुतीच्या तेर्सा जण एकली जॉयन जाया, भाग घेया. तशेंच आयतारा फाल्यां फादर पिवूस डिसोजा शिवमोग्गा डायसस याजक हे दैवीक तेर्स काणयोन वेतालो. तशेंच आयतारा दीस फादर फ्रँकलिन डिसोजा 5:30 वरार सकाळी आनी आयतारा तावन पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना सांगाता दैवीक तेर्स आसतलो. दयाकन एकामेकाक सांगा आनी जाय तो लिंक धाडा. सगळी पॅटिशनां तुमी धाडा आनी मागया आमी.